आज हिंदू संस्कृतीचो महत्वाचो सण वटपौर्णिमा मोठ्या उत्साहात साजरो केलो वता। घोवाच्या दीर्घ आयुष्या खातीर वडाच्या झाडाक धागो बांदून बायलो प्रार्थना करतात। पण ज्या वडाच्या झाडाक देव मानता, जाच्या भोवतणी श्रद्धेचो धागो गुंडायता, त्याच वडाच्या झाडाचे आयुष्य आयज विकासाच्या नावाखाला धोक्यांत आयिल्लें आसा। ही एक विचार करपाक लावपा सारखी गजाल आसा। ही दृश्य आसा श्रद्धेची, परंपरेची आणि सैमाविषयी आशिल्ल्या आदराची। वटपौर्णिमेच्या दिसा वडाच्या झाडाक साक्षात देव मानून ताची पूजा केली वता। पण हाच्या पलीकडेनूय एक कडू वास्तव लिपिल्लें आसा। हे वास्तव आसा गोंयच्या राजधानीनूच वडाच्या झाडाचेर पडिल्ल्या घावाचें। ही दृश्य आसा गेल्या वर्सा सांतिनेज पणजे वाठारांतल्या आदल्या काळांतल्या वडाच्या झाडाची, जाची कत्तल जाल्ली। विशेष म्हळ्यार लोकांक विश्वासान न घेता, पर्यावरणाच्या नुकसानाची पर्वा न करता रातचे उसरा मोठ्या प्रमाणात पुलीस फोर्स तैनात करून हे वडाचे झाड थंयचे काडिल्ले। ह्या झाडाच्या हत्ये उपरांत बरोच बोवाळ जालो। उपरांत प्रशासनान ह्या झाडाक कांपाल हांगा परत रोयिल्ल्याचो दावो केला। मात आज हे एजोल्ड झाड आपल्याचेर जाल्ल्या अत्याचाराचो जणू जाब विचारत भग्न उबें आसा। ना ताका पालवी फुटल्या, ना ताका जीव आसा। हे प्रकरण हांगाच थांबलें ना, मात फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून पर्वरी वाठारांत बरी मोठी अशी 2 वडाची झाडां कापून तांकांय अशेंच दुसऱ्या जाग्यार रोयलें। आज ही झाडां आसात, मात ती कोणाक सावळी दिवंक शकना। जिवीत आशिल्ल्याची कसलीच खूण तांच्या मदीं ना। ह्या झाडांक वाचोवंक येताले, मात ताका वाचोवपाक कोण फुडें आयलो ना। जी बायलां श्रद्धेन धागो बांदतात, ती लेगीत फुडें आयली ना। ह्या सगळ्यांतल्यान एक प्रश्न फुडें येता, तो म्हळ्यार जे हात श्रद्धेन धागो गुंडाळपाक फुडें येता, ते ह्याच झाडाक वाचोवंक कित्याक फुडें येनात? विकासाच्या वाटेर वतना सैमाक वांगडा घेवन वचप ही जबाबदारी आमच्या सगळ्यांची आसा।